उपराष्ट्रपतीची वेंचणूक 5 ऑगस्टाक केंद्रीय वेंचणूक आयोगान उपराष्ट्रपतीच्या वेंचणुकेची घोषणा केली। उपराष्ट्रपती हमीद अन्सारीचो उपराष्ट्रपती म्हणून कार्यकाळ 10 ऑगस्टाक सोंपता। 4 जुलयाक वेंचणुकेच्या अधिसुचोवणे उपरांत उमेदवारी फाटीं घेवंक जुलय 18 मेरेन प्राझ। गरज पडल्यार 5 जूनाक वेंचणूक। ह्या वेंचणुकेक खंयच्याच राजकीय पक्षाक खासदारांक व्हीप काडपाक मेळना। वोट चिन्हित करने के लिए आयोग विशेष पेनों की आपूर्ति करेगा। पेन राजनीतिक दल अपने संसद सदस्यों के मामले में मतदान के बारे में कोई व्हिप जारी नहीं कर सकते हैं। इशू ऑफ इलेक्शन कमीशंस नोटिफिकेशन कॉलिंग द इलेक्शन। निर्वाचन की अपेक्षा करते हुए निर्वाचन आयोग की अधिसूचना जारी करने की तिथि 4 जुलाई 2017 मंगलवार। लास्ट डेट ऑफ मेकिंग नॉमिनेशंस इज 18 जुलाई ट्यूसडे। नाम निर्देशन दाखिल करने की अंतिम तारीख 18 जुलाई 2017 मंगलवार। डेट फॉर स्क्रूटनी ऑफ नॉमिनेशंस 19 जुलाई 2017 वेडनेसडे। नाम निर्देशनों की समीक्षा की तारीख 19 जुलाई 2017 बुधवार। लास्ट डेट फॉर विड्रॉल ऑफ कैंडिडेचर 21 जुलाई 2017 फ्राइडे। अभ्यर्थाएं वापस लेने की अंतिम तारीख 21 जुलाई 2017 शुक्रवार। डेट ऑन विच ए पोल शैल इफ नेसेसरी बी टेकन 5th August 2017 that is Saturday। 5th August 2017 that is Saturday। Hours of poll 10 AM to 5 PM। 10 AM to 5 PM। मतदान का समय सुबह 10 बजे से साय 5 बजे तक। Date on which counting, if required, shall be taken is also 5th August 2017 that is Saturday। हे वेंचणुकेक लोकसभा आणि राज्यसभेचे वेंचून काडिल्ले आनी नियुक्त केल्ले खासदार मतदान करपाक शकतात। सध्या राज्यसभेत 233 वेंचिल्ले खासदार आणि 12 नियुक्त खासदार आसात, जाल्यार लोकसभेत 543 वेंचिल्ले खासदार आणि 2 नियुक्त खासदार आसात। वट्ट मतदार खासदार 790। हे वेंचणुकेक वेंचणूक आयोगान दिल्ल्या पॅनानूच मतदान करचें पडटा। तशेंच मतदान पुराय गोपनीय आसता। राजकीय पक्ष आपल्या खासदारांक व्हीप काडपाक शकना। उपराष्ट्रपती हमीद अन्सारीचो उपराष्ट्रपती म्हणून कार्यकाळ 10 ऑगस्टाक सोंपता। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। IITचे शिक्षण घेवपाचें केपेच्या 6व्यो कारवालोचें सपन आतां फोमेंतो स्कॉलर्स पूर्ण करतले। आवय मानसीक दुयेंस, बापूय ना, आसा ती आजी। बरें शिक्षण घेवपाचें स्वप्न आशिल्लें। बोल्सांत कांयच पयशे नाशिल्ल्यान आपल्या स्वप्नाचें फुडें कशें हो एक मोठो भर तकलेर घेवन 6व्यो फुडें सरलो। ताका आतां फोमेंतो स्कॉलर्सान हात दिला। काणकोण नवोदया हायस्कुलान 10वी केली। बरो शिकलो, फुडें पुण्यान शिकपा खातीर सिलेक्ट जालो। IITची एंट्रन्सूय क्लियर केली। मात गरिबी ताच्या स्वप्नाच्या आड आयली। 7-8 हजार घेवन जो पुण्यान 2 वर्सां रावलो, ताका आतां IIT शिक्षणा खातीर कानपूर वचपाक आदार जाय आशिल्लो। 2 वर्सां थिंग आहलो म्हगेली 11th 12th आनी थिंग 2 वर्सां काडली। थिंग स्ट्रगल केलें तरी वचून जायना आहलो म्हणजे डिग्री घेवपाक। आफ्टर 12.5 years आमकां तितलें कवर अप जालें ना म्हणून आमकां फायरींग पडलें। फायरींग पडटना आमी एक 10 भुरग्यां सायडीन काडले आफ्टर 60 स्टुडंट्स आनी मागीर आयचे खेळात शिकपा पडटा म्हणून आमगे एक फ्रेंड आसलो ताका सांगलें म्हाका जायना, तो बरो शिकतालो भुरगो बरें आहलो। तेणी म्हाका हेल्प केलो। आफ्टर 6 months म्हाका शिकपाक हेल्प केलो आनी 6 months हांवें कवर केलें। आनी JEE मेन्स दिली। JEE मेन्स आमगे 175 रँक आनी ST रँक आनी जनरल रँक 32,000 आनी ताका मागीर मेन्स दी म्हणटा एग्जाम म्हाका JEE एडवान्स दिवपा पडटा आनी एडवान्स म्हगे रँक 409 and I am selected for IIT Kanpur। I had taken the branch mathematics and computing। फायनान्शियल तुका पयस जाय पडटाले थंय रावले मागीर म्हाका स्टार्टींग 11th स्टार्टींग 5,000 दिल्ले हांवें ते स्लो करून मागीर ती मादर आसता केन्ना येताली ते 1,000 2,000 दिताली। मागीर ते 2 वर्सां एप्रॉक्स 8,000 to 9,000 यूज जाता म्हगेले मंथली। हांगा थंय काम करून आजी 4 पयशे जोडटा, मात ते ह्या तरणाट्याचें स्वप्न पुराय करपाक पावपाचें ना। तू कितें काम करताली? ते शेताचें काम करता आनी तोंड काडून। मागीर हो भुरगो आसतना कितें पळयलें तुका? जाय ती शेतां काम करता आनी हें आनी कितें कामां आहा पळय तें वयता। एका वाटेन ST समाजाचे सर्टिफिकेटाचो ताका तातले तातून फायदो,
एका सेमिस्टराक 1,30,000 भरचे पडटा, मात तो ST आसा म्हूण ताका फक्त 30,000 एका सेमिस्टराक. ताचो पुराय खर्च 2,40,000 आणि ते शिवाय बाकीचो खर्च. आज म्हळ्यार 29 to 3 आमकां बॉम्बे रिपोर्ट करून बरोवंक जाय ह्या दिसांनी. आनी मागीर आमकां पर सेमिस्टर तेंच्यानी 30 एप्रॉक्स ते जनरलां आसताय 1,30,000 आनी हांव ST म्हणून म्हाका ते फक्त पर सेमिस्टर 30,000 इयरली 60,000 4 इयर्स ते 2,40,000 जाताय फक्त तुमचे फी बोन थिंग. आतां फोमेंतो स्कॉलर्स ताका हात दिवंक फुडें सरल्यात. ती मॅडम आमची अंजू तिमलो तिका कळ्ळी. तिणें म्हाका सकाळीं मॅसेज केली की असो असो आसा ताजी मातशी चवकशी कर. त्या प्रमाणे ताका फोन केलो आनी अवधूत बाब हांगा आसलो, मडगांवां आसलो. म्हणटकीर त्या भुरग्याक मडगांव आपोवन ताजे बरोबर डिस्कशन करून अवधूत बाबा फुडें ताका व्हेलो आनी अवधूत बाबा रोखडेंच ताका फोमेंतो स्कॉलर स्किमा खाली ताजे IIT खातीर जो खर्च ताका येता तो सगळो खर्च करपाची तयारी ताका दाखयली. आनी ह्या फोमेंतो स्कॉलर्स प्रोग्रामाचो फायदो ताका सगळे वटच्यान फक्त आर्थीकच न्ही तर आमी ताका मॉनिटर करतले. सद्या पळयलें जाल्यार ताजे इवन हेल्थ पळयलें जायत तितली म्हाका बरेंशें म्हणजे पळयल्यार दिसलां. पॉसिबली खावपा जेवपाचें सुद्दां ताजी आबाळ जावपा जाय. ह्या सगळे गोश्टीचेर आमचें ताजें लक्ष आसतलें आनी एक बरो भुरगो जावचो, बरो प्रोफेशनल जावचो आनी बरो गोंय खातीर कितें जाल्यार ताणें मुखार करचें ह्या उद्देशान फोमेंतो ताका हेल्प करता. आमदार धरून कितलेशेच जाण फेसबुकार ताका आदार करपाक फुडें आयिल्ले. मात आतां फोमेंतो स्कॉलर्साचे पालवान ताका आतां यशस्वी IITन जावन पयशांची विवंचना ना. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक आनी सावियो डायस. गोंयांत व्हॅटा खाला 28,000 डीलर्स आनी फर्म्स रजिस्टर्ड आसात. मात सगळेच GST खाला रजिस्टर जातले अशेंच ना. गोंयचे GST कलेक्शन 4,000 कोटींक तरी तेंकतलें असो अदमास कमर्शियल टॅक्स खात्यान केला. ऑनलायन शॉपिंग ऑपरेटरांक आतां गोंयांत रजिस्टर जावचे पडटले. कमर्शियल टॅक्स खातें सध्या वेगवेगळ्या जाळवणदारांक GSTची म्हायती आनी प्रशिक्षण कार्यशाळा घेता. बिरेस्तारा पणजे मिनेझीस ब्रागांजात मिडियाक कार्यशाळा जाली. एक देश एक टॅक्स GST शेनवारा 1 जुलै सावन लागू जाता. राष्ट्रपती प्रणव मुखर्जी आणि प्रधानमंत्री मोदीच्या हजेरेत GSTचो लॉन्चिंग सुवाळो शेनवारा मध्यानरात्री संसदेच्या मध्यवर्ती सभागृहात दवरला. गोंयचे कमर्शियल टॅक्स खाते सध्या वेगवेगळ्या जाळवणदारांक GSTचेर म्हायती आनी प्रशिक्षण कार्यशाळा घेता. गोंय कन्झ्युमर स्टेट आशिल्ल्यान गोंयाक खंय हुस्को करपाची गरज ना. There is another change. It is destination-based consumption tax. So wherever the consumption is happening, that state will get tax. So Goa being a largely consuming state, we expect the tax collection to improve. Some producing states are a bit concerned, like states like Maharashtra, Karnataka, where there is lot of manufacturing happens itself. I mean, actually enhanced to make the small taxpayer to reduce his burden. नित्याक जेवण खाणाक लागपी जीवनावश्यक सामानाचेर GST 0. सामान्य लोक मोठ्या प्रमाणात वापरतात त्या सामानाचेर 5%. सेवा आणि मोठ्या मोलाच्या कंझ्युमर आणि बाकीच्या वस्तूंचेर 12 ते 18% टॅक्स आणि लक्झरी सामान आणि सेवांक 28% टॅक्स लागतलो. 0% on all essential items, whatever you consume, food items. Items of mass consumption are 5%. Then there is an average mean rate of 12 to 18% on all items which are largely manufacturing. There is a list of over 1,000 items on this broad 4 classification, and the highest slab is 28%. These are all consumer durable good, which we classify them normally as luxury items, pan masala, tobacco, etc. GST लागू जाल्या उपरांत ऑनलायन शॉपिंग चलोवपी ई-कॉमर्स कंपन्यांच्या ऑपरेटरांक राज्यात रजिस्टर जावचे पडटले. सध्या हो ऑनलायन बिझनेस गोंया सारखेल्या राज्याक एक पैसो दिनासतना चल्ला. Affecting local industry, local commerce and trade. So now these people are required to be compulsorily. गोंयांत व्हॅटा खाला 28,000 डीलर्स आणि फर्म्स रजिस्टर आसात. मात सगळेच GST खाला रजिस्टर जातलेच अशें ना. गोयचे GST कलेक्शन साधारण 4,000 कोटींक तरी तेंकतले असो अदमास कमर्शियल टॅक्स खात्यान केला. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि शिरीष कुकळेकार.
उत्तर गोंयचो निलंबीत एडिशनल कलेक्टर साबाजी शेटयेच्या आवाजाची फॉरेन्सिक चाचणी जातली. एंटी करप्शन ब्रांचीन साबाजीच्या आवाजाचो नमुनो फॉरेन्सिक तपासणीक धाडला. कंप्लेन करतल्यान साबाजी कडेन जाल्ल्या संभाशणाचे ऑडिओ क्लिप एसीबीक दिल्ले. स्टोरेज ऑफ एक्सप्लोजिवाच्या लायसन्सा खातीर तो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिवंक साबाजीन 1.5 लाख मागिल्ले. 25,000 घेतना ताका एसीबीन रंगे हात धरिल्लो. घेऊया एक ब्रेक.